कांय दिसां पयलीं सब रजिस्ट्रारांतल्यान म्हापशें सेलडीड गायब जाल्लें हें प्रकरण सगळ्यांनी पळयलां. ह्या प्रकरणा वयल्यान सरकारी कचेरेंच्या सेक्युरिटीचोय प्रस्न उप्रासलो. आतां कुर्टी रस्त्याची वर्क ऑर्डर फायल कोणी तरी 5 म्हयने लिपयल्या, शेतकी मंत्री आनी फोंड्याचो आमदार रवी नायक उलयलो. म्हणजे आमी आनीकय खूब कामां जातलीं आशिल्लीं. मागीर बाकी कोणी आसा पळय, कोणी म्हणजे अडचणी हाडपाचें काम करता, फायल लिपोवपाचें काम करता. ते करून आमी करती इन्क्वायरी मागता तांच्या जी कोणी फायल ना केली मागीर तुमी सांगता मागीर. फायल ना जाल्ली आसा सर. अरे बाबा, तुमकां वचपाचो रस्तो तो तुमचो कुट्टी तुगेले हेज्यो हें आसा पळय टायर्सॉल, थंयच्यान सामको कुट्टी हेजेर हांगा आपेवा तो रस्तो कोण फायलूच ना करून दवरली 5 म्हयने. हे सगळें जाल्लें म्हणल्यार अशे तरेन आमच्या भितर कोण तरी आसात ती आमचे हें हाडयता. म्हणजे पीडब्ल्यूडी कोण तरी आसा अशें? कोण ना काय कळना, पीडब्ल्यूडी आसा, कोण आसा काय कळना. म्हणजे हाडून दवरली फायल आनी दिली फायल कोणा कडेन तेजी इन्क्वायरी करताले. म्हणल्यार अशें करून तर पांच पांच म्हयने आमची फायली लिपोवन दवरल्यो. म्हणजे गव्हर्मेंटा बदनामी करपाची करता, लोकांक त्रास करता. हें अशें जावपाक जायना. म्हणून आमी आमचें काम आमी करतात आनी करीत रावतले सगळें. आनी हें सगळें आतां आमी शिरवादा हे सगळे तरेचे आपटू कलामध्ये सगळे रस्ते जाता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.